मोगाच्यानो सांज उजेक आमच्या पात्रोन सांताक मान करूंक आनी फिरगजेचें फेस्त एका कुटुंबा भशेन व्हडा संभ्रमान आचरण करूंक व्हडा संख्यान हांगासर हजर जाल्ल्या तुमकां सांज उजेच्या भक्तिकांक मोगाचो स्वागत मागता. सांज उजे कामेल्यांचो पात्रोन कातोलीक पवित्र सभेचे देवस्तुतेंत ताका एक प्रत्येक स्थान आसा. मोरये उपरांतलो वर्तो सांत म्हळ्यार तोस्सो. नजरेतांत जेजू आनी मोरयेची सेवा करून एक आवाज नातलेली जिणी तो जियेल्लो. सोडवणेचे चरित्रेंत सांज उजे मोरयेचो मान राखणो आनी जेजूचो जीव राखणो जाल्लो नितीवंत मनीस. देखून पापा बेनेडिक्ट 15व्यान सर्व कामेल्यांनी सांज उजेची देख घेवंक आनी सर्गीचो पात्रोन जावन मान करूंक उलो दिलो. पापा पियूस 12व्यान सर्वांनी कामाचें गन समजोवच्याक सांज उजेचें फेस्त कामेल्यांच्या दिसा दवरून सांज उजे आनी कामेली वर्गां मदलो संबंद थीर केलो. पवित्र सभा क्रिस्तांव कामेल्यांनी तांचो पात्रोन जावन आसच्या सांज उजे परी चतुरायेन आनी प्रामाणीकपणान वावर करूंक उलो दिता. फाटल्या वर्सांनी सांज उजे मुखांत्र आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर आनी आमचेर वतुल्ल्या दाराळ बेसावां खातीर देवाक आमी अर्गां दितना सांज उजे परी सादी नितळ निस्कळ आनी बागेवंत कुटुंबा जिणी जियोवंक देवाचो आदार मागया. सांगाता आमची सेमिनरी वर्कशॉप प्रशांत निवास आनी नाटक संघ सांज उजेच्या नांवाक समर्पिल्ल्या आसता ह्या संस्थांनी वावुरतेल्या सेवा दिवच्या सर्वां पासत आनी प्रायवंत भाव भयणी पासत प्रत्येक रितीन मागया. आतां आमची काळजां मनां एक करून आमच्या फिरगजेच्या पात्रोनाक नांवाडया. ताची मजत मागया. ताच्या पावलांनी चलया आनी देवाक अर्गां दिवया. प्रवेश गीत गावन मिसाच्या बलिदानाक तयार जावया. संतोषान उल्हासान भरून आमी आयल्या ह्या मंदिरा. बाबा सर्व सुखा आमचे ओपून भेटयता वर्गां बलिदान. देवान आमकां फावो केल्लो हो दीस ताका जावं दी स्तुती सन्मान. मोगा मै पासान बोललो हो दीस
खुशी जाता आमचे तन मन सर्गी ताळे मेळून मधुर गीतां गावून सर्गी ताळे मेळून मधुर गीतां गावून तुका करता बापा प्रणाम परत्या संतोषान उल्हासान भरून आमी आयल्या ह्या मंदिरा बापा सर्वच तुका आमचे ओपून भेटयता अर्गां बलिदान तुवें केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर काळजांत हांव नर्गां पाटयता तुज्या दैवीक उस्तूड मोगा खातीर आमचे जिवीत सगळे बासयता तुजो मोग नियाळून तुजी कृपा घेवन तुजो मोग नियाळून तुजी कृपा घेवन नवे जिवीत बापा आशेता परत्या संतोषान उल्हासान भरून आमी आयल्या ह्या मंदिरा बापा सर्वच तुका आमचे ओपून भेटयता अर्गां बलिदान परत्या संतोषान उल्हासान भरून आमी आयल्या ह्या मंदिरा बापा सर्वच तुका आमचे ओपून भेटयता अर्गां बलिदान आयच्या दिसा मुद्दम दिल्ल्या उदार मनाचे दान दिल्ल्या सर्व भक्तिकाच्या त्या सवा पासत आनी आयच्या दिसा जेवण तयार करूंक कुमक केल्ल्या वावर भेटयल्ल्या समेसाच्या सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या त्या सवा पासत प्रत्येक रितीन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आनी ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे मदें हजर आसात मानादीक बाब डेनिस देसाय तांकां तुमच्या समेसाच्या तर्फेन ह्या बलिदानाक हांव मोगाचो स्वागत मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाला त्या आमच्या सोम्याची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो तुमचो विगार मानादी बाब मॅक्सिम आनी इतले जणी म्हजे याजक भाव तांच्या सांगाता आनी तुमच्या सांगाता हें अर्गां बलिदान भेटोवंक हांव संतोश पावतां. आयचो संभ्रम कसलो आनी कित्या खातीर आज आमी हांगासर जमो जाल्या म्हणलें प्रस्तावना तुमी आयकलें. आज आमच्या पात्रोनाचें फेस्त सान जुजे वावराडी सेंट जोझफ द वर्कर सांगातास आज फिरगजेचो दीस फिरगजेचें फेस्त वा कम्युनिटी डे समुदायाचो दीस. आज लेबर डे मे डे म्हणटा आमी. हे तिनूय इरादे आमच्या मोतीन दवरया आनी देवाचें उतर आयकूंक आनी जेजूक आमच्या काळजांत सेवंक आमी तयार करया. एक सवाल विचारया. आज समुदाय दीस आमचो एकतार आमचें मेतेरपण आमचें मिसांव रिविजीट करूंक समजोवंक आज आमकां एक अवकाश आनी जायते फावटी हातून आमी चुकोवन पडल्या पासत देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागया. सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच अवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमची काकूट कर.
आमची काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर आमची काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर आमची काकूट कर सोम्या काकूट कर आमची काकूट कर सोम्या काकूट कर आमची काकूट कर महिमा देवा गुण सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी महिमा देवा गुण सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेस पुरा देवा महिमा आमच्या सर्गी राया महिमा पदवीदारा देवा महिमा परम पवित्र देवा महिमा प्रितुमेच्या रचणारा महिमा सर्जनीच्या धन्या महिमा मनुष्याच्या पुसणारा महिमा आमच्या सडवंडारा महिमा महिमा देवा गुण सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी बंधन पावो साल्या महिमा स्तुती पावो साल्या महिमा सेवा पावो साल्या महिमा मोग पावो साल्या महिमा सोमी जेजू ख्रिस्ता महिमा देवाची दिलपुता महिमा आमच्या बाबा जेजू महिमा आमच्या इष्टा जेजू महिमा महिमा देवा गुण सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी आमच्या पवित्र जेजू महिमा आमच्या सडवंडारा महिमा जयकार पावो साल्या महिमा स्तुती पावो साल्या महिमा आमच्या मोगल बापाक महिमा ताच्या मोगल पुताक महिमा आणि पवित्रत्म्याक महिमा परम त्रिएक देवाक महिमा महिमा देवा गुण सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी आमेन प्रार्थूया. सर्वेस्परा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आणि धनिया मनशान काम करचे म्हण तुवें निर्मिलाय. आपल्या हातांच्या वावरान पवित्र कुटाम पोसलेल्या भाग्यवंत झुजेची आमचे खातीर विनवणी दयेन मानून घे
आमकां ह्या संवसारांत तूं फरमायताय तें काम करूंक सकत दी आनी तूं बसायताय तें इनाम जोडूंक पावय. हे आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. देवान म्हळें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करोवया. दर्याच्या मसल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर रानवट मनजातींचेर आनी दर्दीन चलतल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोवं. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मसल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतेल्या सर्व मनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें, आपले सगळे पृथ्वी वयली सर्व बीं दितली झाडां आनी बियो आशिल्ल्या फळाची सर्व रूख तुमच्या काना खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर रानवट मनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी दर्नीर सरतल्या जीवदाळींक, जिवाचो स्वास आशिल्ल्या सर्व प्राणयांक, सर्व जिन्साचे तण आनी झाडां काना खातीर दिता. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 6वो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळी ताची नेटवणी संपून जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपणें केल्लें हाती घेतिल्लें काम संपलें. आपले सगळें काम संपयतच 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. आनी देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो पवित्र केलो. कित्याक सगळें रचून जातच त्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. देवाचें उतार हें. पृथ्वी संसार तुवेरसचे आदी सस्नातां सस्ना पर्याय तुमच आमचो देव आमच्या हातांचो मनशांक तूं परत मातयेक पाटी धाडताय 1000 वर्सां तुज्या दोळ्या मुखार येवन गेल्ल्या खालच्या दिसा बारातीच्या एका पारा सारकी आमच्या आमचे दीस मोटवे म्हण आमकां विसरूंक दिनाका
देवा आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय पाटी परतून पळे सर्वेस परा खेदोळ पर्यान रागार रावताय तुझ्या चाकराची तुका चुरचुरे दिसो आमच्या हातांचो वाव सुफोळ कर. दिसूस वाढताना तुझ्या मोगान आमकां धादोशी कर. अशे आमचे जिणेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हास आमी भोगच्याक. दाखय तुझ्या सेवकाक तुझी महत् कार्या. पळोव दी तांची भुरगीं तुझी खरी महिमा. आमच्या हातांचो वाव सुफोळ कर. आमच्या हातांचो वाव सुफोळ कर. सा पावलोन कोलोसिया घरांक बरयल्ले पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सर्व शेगुना चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगून संपून करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळना. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. उतरान जावं करनेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मारिफात देवा बापांक अर्गा दिया. तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पसत न्हय, बगार देवा पसत करतात देखून संतोष भरीत काळजान तें करा. सोम्याचे दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुमी जोडतेल्यात इतले सवश्ट जाना जाया. क्रिस्त तुमचो धनी, तुमी तांचे सेवक. देवाचें उतार हें. Alleluia, alleluia. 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 दिसां सुहारवार घेतल्या देवा जावं महिमा. आमकां सांबाळ व्हरतलो दरबाराचो देव तोच. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या.
तवळ जेजू आपल्या माय शहराक पाटी आयलो. थंय तांच्या सिनेगोगांत ताणें दिल्ली शिकवण आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय ताव नाका ही जाणवाय आनी असर्यां करची पदवी. ओ सुताराचो पूत न्ही, मोरी म्हणटा ती हाची आवय न्ही, आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्ही, हाचे भयणी सकट आमच्या मदें आसात न्ही, तर हाका हें सकट खंयचें आयलें अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान सुखाना, आपल्या माय गांवांत आनी खाशा कुटुंबांत मात ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांच्या मदें ताणें चड असर्यां केली नात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ या जगभावानो, धर्म भयण्यानो आनी ह्या झेप्पो फिरगजेच्या भावानो आनी भयणीनो, आज सबार संभ्रम आमी चलयता. पयल्यान पयलें आमचो पात्रोन सांजुजे वावराडी ताचें फेस्त, फिरगजेचें फेस्त. सांगात आज फिरगजेचो दीस वा पॅरीश डे वा पॅरीश फिस्ट वा कम्युनिटी डे तुमी सेलेब्रेट करतात. तिसऱ्यान आज खामेल्यांचो दीस, मे डे, वर्कर्स डे, तांच्या पासून मागचो दीस. आनी माय म्हयनो आज आमी सुरू केला. कोंताचो तेर्स आमी भेटयता. आज म्हज्या फिरगजेन ग्रोट्ट्या मुखार भुरग्यां सांगता तेर्स पेटोवन भेटयलो, म्हाका उडास येता. भाग्यवंत जुजे वावराडी ह्या फेस्ता दिसा म्हाका विशय दिला, निस्वार्थ वावरा मुखांतर फिरगज कुटाम बांदया. म्हज्या मतीन दिल्लें कन्फ्युजन आसा, खंयचो विशय काण घेवचो गे म्हूण. पात्रोनाच्या जिणेचेर हांव उलोवंगी, वा वावराच्या म्हत्वा विशीं उलोवंगी, वा फिरगज कुटुंबा विशयांत उलोवंगी, या अर्गां दिवच्या विशयांत उलोवंगी म्हण इल्ली घुसपड आसा. हे सक्कड विशय सांगता घालून हांव नियाळ दिवंक प्रयत्न करता. पयलें एक वोपार सांगता. म्हाका मस्तू मोगाची वोपार ही तुमी आयकले जावंक पुरो. एक उदार राय आसलो, जेनरस किंग. ताणें एकबुडी ताच्या राज्याच्या 5 जाणांक आपयलें, 5 जाणांक. हॅरी, जेरी, लॉरी, नेरी, टेरी, ह्या खंयचीं नांवां तुमी घालयात. हे 5 जाण गडबडले आतां. इतलो लोक आतां जेप्पो फिरगजेन विगारान आपयल्यार तुमकां तशें बघना. हे आमकां खाल्याक 5 जाणांक आपयलां, बेस्टांक आपयलां की म्हण भियान गेले. बट ही वॉज अ गुड किंग, बरो राय तो, जनरस म्हळें हांवें. ताणें तांकां बेस्टावंक ना. ह्या 5 जाणांक एक सरप्रायज गिफ्ट दिलें, खाणीक दिली. खाणीक खाण गेल्या उपरांत ह्या 5 जाणांची प्रतिक्रिया तें गरजेचें. एटिट्यूड पळया. पयलो मनीस आयलो, खाणीक खाण गेली आनी म्हणलो, राया तुका देव बरें करूं, पूण ही खाणीक म्हाका नाका, हे एक म्हाका वोजें म्हणलो. दीस इज अ बर्डन. आज हांव खाण घेता, फाल्यां तुका हांवें पाटी दिवचें पडटा. आज आमच्या काजाराक आयर येता, फाल्यां ताच्या काजाराक हांवें पाटी दिवचें पडटा. ही राटावळच नाका राया, पूण पाटी दिलें, वोजें म्हणलो. दुसऱ्या व्यक्तीन कालें गेलें, खाणीक खाण गेलें, ताचें भायलें मात वर्णन करूंक लागलो. शो ऑफ थोड्या फुडें आमी करता. वा कितलें बरें रॅपर, कितलें बरें रिबन बांदलां. बावडो भितर कितें आसा म्हणलें पळोवंक तूं सकोंक ना. शो ऑफ, प्रदर्शन. तिसऱ्यान खाणीक खाण गेली आनी तेणें पळयलें आपणा कोणी पळयतात गे म्हणलें. स्पश्ट केल्या उपरांत एका खोनशाक गेलो, उक्तें केलें आनी एकल्यान केलें वा बोकायलें म्हणयत. खंयच्याक मर्यादेन खंयचें म्हणटात, हें बोकावचें. स्वार्थी, सेल्फीश. चवथ्यान खाणीक खाण गेली. इतलो डिसअपॉयंट जालो की निराश जालो की येदो व्हडलो राय. हांवें चिंतलें म्हाका ताणें व्हडलें गिफ्ट दिता म्हण, व्हडली केक दिता म्हण. ताणें ल्हानशें बिस्कीट दिलां. रागान पांयांत उडयलें, पांयांत ताळो मस्तून डिसअपॉयंट, निराश जावन गेलो. पूण 5वो व्यक्ती पळया, ताणें राया लागीं खाणीक खाण गेली आनी म्हणलो, थँक्यू माय लॉर्ड, तुवें आमकां 5 जाणांक आपूण सन्मान केलाय, तुज्या राज्यांत इतले जाण आहात, कोणाक आपयत आसलें. थँक्यू माय लॉर्ड म्हणलो. पाटी गेलो, ताच्या घरच्या लागीं आसलेल्या सक्टांक आपय लागलो, तुमी सक्कड या म्हूण. तांच्या लागीं वांटून केलें ताणें. 5 एटिट्यूड. हांवें म्हळें बर्डन, शो ऑफ, सेल्फीश, डिसअपॉयंटमेंट अँड थँकिंग अँड शेअरिंग. ह्या ओपारीक एक सर आसा, सिक्वेन्स आसा, सिक्वेल आसा. देव तो राय. ते 5 जाण तूं आनी हांव. तें गिफ्ट खंयचें म्हळ्यार खाणीक, आमचें लायफ, जिवीत. ह्या जिवितांत हे 5 एटिट्यूड येवंक साद आसा. ह्या दिसांनी आमी पळयता.
साबार जाण आमी जिवीत एक वोजें म्हूण लेखता जिवनांतले जिगुप्से आत्महत्ये. सेकेंड, शो ऑफ. आमी मस्त जाण कुडी सो इतलो पोस्ट करता की मिस्टर वर्ल्ड, मिस युनिवर्स, काल्या कुडयेक ताप आयल्यार पुरो गेलो हितून. शो ऑफ. तिसरे वर्गाचे आसा स्वार्थी. हांव म्हजें म्हाका एपार्टमेंटांत आसा, शेजाराक कोण आसा म्हणलें गोतू ना, हांव स्वार्थी, सेल्फीश. आनी चवथे जावन आसा निराशी. म्हाका समाधानच आसना, पुरपुरचेंच, ताका बरें दिलां म्हाका दिवना म्हूण पुरपुरचेंच, कंपेर करचेंच. पण 5व्या वर्गाचे लोक आसात, साबार जाण आसात, लेट्स नॉट बी नेगेटिव्ह. जिवीत म्हणलें देणें खाण घेवन वांटून जियोवचें आसात. फिरगजेचो दीस म्हळ्यार, समुदायाचो दीस म्हळ्यार आज देवाक अर्घां दिवचो आनी जिविताच्या देण्या पासत अर्घां दिवचो आनी तें जिवीत वांटून घेवचें. हें फस्ट सेंटेन्स आमच्या मोतीन दवरया. कित्याक आमचो पात्रोन सांत जुझेन हेंच केलें. ताचो वेळ, ताचें काम, ताचो वावर, ताचें जिवीतच बागेवंत कुटुंबा खातीर समर्पून दिलें, वांटून घेतलें. ही शेर्ड इज लायफ. हांव केदाळ हें एक सेंटेन्स म्हणटा, म्हाका म्हजे फिरगेचे तमाशा करतात. इफ द रूट्स आर गुड देन द फ्रुट्स आर गुड म्हणटा हांव. पाळां बरीं जाल्यार फळां बरीं. जेजू आवय बापाय तावन ते रूट्स बरे आसले वरवीं हेंच शिकलो वांटून घेवंक. सुतारेचें काम केलें, ताणें शिकयलें, पिडेस्तांक गूण केलें, भुकेल्यांक वाडलें, पातक्यांक बक्षिलें, तांकां डिग्निटी दिली, घनता दिली, गौरव दिलें, जिवीतच दिलें, निमाणें कुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयलें, पोरूस आमी ताचो उडास काडलो. खंय तावन हो शिकलो जेजू? इफ द रूट्स आर गुड देन द फ्रुट्स आर गुड. हांगा माय बाबाक फॅमिली मेक्स द पर्सन म्हणटा हांव. इफ द फॅमिली इज गुड देन द चिल्ड्रन आर गुड. आमी तांकां ब्लेम करचें नाका. ह्या जेजूच्या पोसक्या बापाय विशयान दिल्लें समजून घेवया आनी आमच्या संवसारी बापया पासत मागयास विशेश तरान. आवयांनी बेजार करचें नाका, आवयांचो दीस म्हणलो आसा, आज विशेश तरान बापया पासत ती मागया. सांत जुझे एक सुतारी, एक कार्पेंटर, एक ऑर्डिनरी काम. तो एका कंपनीचो CEO न्ही, वा बँकाचो मॅनेजरी न्ही. आयच्या वांजलांत आमी आयकता जेजूचे शेजारी जेजूची नकलां करतात, ताका ह्युमिलिएट करतात. आमी कन्नडांत गाद आयकला न्ही, हित्तला गिड मद्दल्ला म्हूण. ताच्याच गांवांत गेलो, ताच्या गांवांत ताका स्विकार केलो ना. वो कार्पेंटराचो पूत न्हय, सुतारेचो पूत न्हय, मोरयाच्या आवय न्हय, हाची भाऊ भयणी आमच्या सांगत आसा न्हय, आमच्या मदें करता थोड्या बटी. हित्तला गिड मद्दल्ला. जेजू थंयसरच हें करूंक शकलो ना. कितें आयचो वांजल आमकां संदेश दिता म्हळ्यार, एवरी वर्क इज हॉली. हर एक काम पवित्र. मारोग जाडची स्त्री वा एका कंपनीचो MD जावं, हर एक कामाक ताजीच म्हणली घनता आसा, त्या कामाक डिग्निटी आसा, घनता आसा, गौरव आसा. हांव फादर मुल्लसंत आसलो आनी फादर मुल्लसंत थंय बरो MBBS करचे, MD करचे व्हडले धाकटे येतात. आनी थोडे बडी आमी ताच सारान ते FNO MNO जात पळय, ते जडचे आत पळय, तांकां ताच सारान पळोवचें आसता. आज जेजू केल्ल्या बरी हांवें तांकां म्हणचें आसचें, एक दीस ही FNOs आनी MNOs येना म्हण चिंत्या, तुमकां वावर करूंक जायत गी. तांकां ह्युमिलिएट करनाकात, ताच सार करनाकात. एवरी वर्क इज हॉली. हर एक काम गरजेचें. आयचे सांत जुझे कामेल्याच्या फेस्ताचें बॅकग्रावंड इल्लें तुमकां सांगता, तुमकां कळीत आसूं पुरो. हर एक वर्सा तुमी आयकतात कोण ना. पवित्र सभेक हें फेस्त दिल्लें 1955 इसवेंत पापा पियूस 12व्यान. कारण तोवळ पवित्र सभेंत एक वादाळ उठलें, एक थ्रेट आसलें, एक चॅलेंज आसलें कम्युनिस्ट तत्वांचें, कम्युनिस्ट सरकाराचें. ते देवातान पयस वचून कामच सर्वस्व म्हूण लेखताले. वर्क इज नॉट दी एंड, इट्स ओन्ली द मिन्स. पूण देवातान पयस वचून कामच सर्वस्व म्हूण ट्रेड युनियन आसलें, लेबर युनियन, मार्क्सिस्ट आनी सोशलिस्ट चिंता बोळ जावन येतालें. आनी मे 1 आचरण सुरू केल्लें तांणी, सेक्युलर आचरण आसलें. आनी तवळ पवित्र सभा जागी जाता. पापा पियूस 11वो पयलें, ताजे उपरांत 12वो. ह्या दिसाक एक आध्यात्मीक दिशा दितात, एक स्पिरिच्युअल टच दितात. आनी सांत जुझे कामेल्यांचो पात्रोन जावन दितात, कामेल्यांचो आदर्श जावन दितात. कम्युनिस्ट चिंतपात लोकांक देवा सरचेन वडतात. हें फेस्त कितें शिकयता म्हणलें, 4 संगती हांव तुमकां सांगता. देव वावर करता, इज द क्रिएटर. आनी देव आयच्या पयल्या पासून आयकलें रचनेचें काम करता. दुसरें, देव आमकां सगळ्यांक सहा वावराडी करता. वी आर कोलॅबोरेटर्स विथ गॉड. ह्या पृथ्वेची जतन करा, अधिकारने जतन करा, वाडा आनी सडा. कोलॅबोरेट विथ मी. हाऊ नायस इट इज टू कोलॅबोरेट विथ गॉड. तिसरें, हर एका कामाक पवित्रपण आसा, घनता आसा, नितीचो सांबाळ दी, काम मेल्यांक तांची हक्कां आसात. आनी चवथें, हें बारीक गरजेचें,
काम काम म्हणून वर्कहॉलिक जावचें न्ही. देवान 7व्या दिसा विशव घेतलो. जुजे वर्कहॉलिक न्ही, ही लायक टू स्लीप. पापा फ्रांसिसा लागीं एक निद्रेस्त जुजेची इमाज आसली, हांवें भितर पळयलें. ही गरजेची आसा. निद्रेस्त म्हळ्यार जुजे सगळो दीस न्हिदतलो नाळशी म्हण न्ही. निद्रेस्त म्हळ्यार देवाचेर ताचो विश्वास अँड सरेंडर टू द वील ऑफ गॉड. आनी त्या वरवीं ताची स्वप्नां तो इंटरप्रेट करूंक शकलो. कित्याक एवरीथींग ही प्लेस्ड ऑन गॉड. देवाचेर ताणें सोडलें. देखून काम मदें ब्रेक गरजेचें, नाजाल्यार ब्रेक डावन जाता. आमी आयतारा अर्गां बलिदान भेटया, कुटुंबा सांगत टायम करसिया, भुरग्यां सांगत इल्लें खेळा, इल्लें बिचाक वसा, इल्लें फिल्माक बनवरा, इल्लें रेस्टॉरंटाक वसा. ह्या फॅमिली बॉन्ड स्ट्रॉंग जाता. आनी सांज जुजे सर वावराड्याक आनी बापायांक आज कितें सांगता की म्हळ्यार आमच्या वावराचे 2 उद्देश आसचे. एक कुटुंबाचो पोस करच्याक टू प्रोवायड फॉर द फॅमिली अँड द सायंटिफिकेशन ऑफ द प्रोफेशन अँड द पर्सन. आमच्या कामाचें पवित्रपण. पापा फ्रांसिसान 2020 सांज जुजेचें वर्स म्हण दिल्लें. बरें विशेश तें. आनी त्या वर्सा सांज जुजेच्या लदीन एक 7 उले ॲड केल्ले. हांव तुर्तान वाचून सांगता कितले बरें गरजेचे की पळया. आनी सुजे पवित्र पुस्तकांत ताजे विशयी मस्तू आयकोना जाल्यारय पवित्र सभेन ताका रेकग्नायज करून बरो जागो दिला. ते 7 उले अशे आसात. गार्डियन ऑफ द रिडीमर, हांव कोंकणीन सांगना, सर्वंट ऑफ क्रायस्ट, मिनिस्टर ऑफ सॅल्वेशन, सपोर्ट इन डिफिकल्टीज, पेट्रन ऑफ रेफ्युजीज, पेट्रन ऑफ द एफ्लिक्टेड अँड पेट्रन ऑफ द पुअर. सांजुजेची 2 फेस्तां दिल्यांत, मार्च 19 आनी मे 1. शारोती पळया तो आख्ख्या पवित्र सभेचो, ह्या फिरगजेचो, ह्या दिएसिसीचो, वावराड्यांचो, शिल्पींचो, पैनाऱ्यांचो, निराश्रितांचो, थळांतरकारांचो आनी बापयांचो. सांजुजे सर बापायांक एक रोल मॉडेल. हांव बापाया विशयी दिल्लें उलयतां, मागीर आवया विशयी ती उलयतां. ह्या वत्तडाच्या आवाजाच्या बिजी संवसारांत गांवांत आनी गल्फांत परगांवांत वावर करतल्यांक विशेश करून बापायांक कितें सांगता पळया जुजे. पयशांचो वरबोस वा ग्रीड नाका. केल्ल्यांक आशा चड, नाल्ल्यांक चिकोल चड. परगांवांत आसल्यार तूं वेळार गांवांक येवन कुटुंबा सांगता वेळ करची तूं. आनीकी रावशी. पाटी येतना BP, शुगर, काळजाची पिडा घेवन येशी. भुरग्यां सांगात इल्ले वेग घेवन वेळ करशी. थोडे जाण पळय 60-70 उपरांत येतात, पुरा पिडा काडून येतात. तांकां एन्जॉय करूंक मेळटा की तुज्या भुरग्यां सांगता कुटुंबा सांगता वेळ करशी. तुमकां ल्हान एग्जाम्पल हांव दितां. एकलो बापूय आसलो बिजी मॅनेजर. ताणें राती घरा येतना भुरगो न्हिदतलो, धाकटो 8th की 9th जालो कोण ना. सकाळीं आनी उठच्या पयलीं ताणें ऑफिसा वयचें. एक दीस हो पूत बापायक म्हणटा, डॅडी तुका पर आवर कितलो सांबाळ? काद्याक रे कित्याक विचारताय? न्ही म्हाका एक जायजे पर आवर, म्हाका 4000 सांबाळ. डॅडी म्हाका एक 2000 लोन दिताय गे, लोन रीण. राग येयलो बापायक. इल्लो उलयलो पुताक बेजार जालें. शीद वयर ताच्या रुमा वचून दार धांपून बंद केलें. बापायक मागीर इल्लें कोश्टेर ताची कांतवणी सुरू जाली. पाड बगले वयर गेलो. हां कित्याक रे विचारलें म्हाका? तुवें लोन विचारलें कितें? 2000. डॅडी म्हज्या लागीं तुवें दिल्लें पॉकेट मनी 2000 आसात. आतां तुवें म्हाका 2000 दिल्यार 4000 दितात. हांव तुका हे 4000 दिता. विल यू गिव मी 1 hour ऑफ योर्स फॉर मी? म्हज्या खातीर 1 वर दिताय की डॅडी? तितलें बिजी. आनी तुमी स्त्रियां न्हू, रजेर गांवांक आयल्या पतीक केदाळा पाटी वेताय विचार नाकात. तुवें वेचाय वचनांगी. थोड्यांनी भुरग्यांक सांगून धरचें, वचून विचार रे पापा लागे पाटी वचनांगी. कितलो सॅक्रिफीस, त्याग, तें वत, तें ताचसार ताजो बॉस ताका कशें चलयता. वत्तड. दादल्यांचे पयशे मात घेवचे न्ही. रिस्पेक्ट दिया, विश्वास दवरा तांचेर. मोगान पळया. हो ते फ्रांसीस फेर्नांडीसचो नाटका मातोरो सर बेला म्हण तशें म्हण नाकात. ते कितली प्रायज जावं दी, ताजे एकसुरपणान बेजारायेन जियोंक करिनाकात. गिव देम कंपनी. आनी दादल्यांनो आनी बापायांनो, 24/7 घरा वावर करच्या तुमच्या स्त्रियांक कुमकेचो हात दिया. सगळो दीस बसून बसवा बरी तकली हालोवची न्ही. जुजेन मोरयेक कुमोक दिल्ल्या बरी कुमकेचो हात दिया. जोसेफ वॉज ए जेंटलमॅन. दादल्यांनो जोसेफ वॉज ए जेंटलमॅन. ही रिस्पेक्टेड मेरी. ती गर्भेस्त आसतना घरा हाडलें ताणें बेतलेहम, इजिप्त, नजरेत, जेरुसलेमाक. जेजू भायर पडल्या वेळार तो पतीणेक दुरसाना तुजो पूत म्हणना. आमी थोडे बटी बरो जाल्यार म्हजो पूत ना, वो तिच्या पुताक तुवें डिसिप्लीन शिकोवनाय. दुरसोना तो. ही वॉज ए जेंटलमॅन. दुसरो, ही वॉज ए जस्ट मॅन. नितीचो मनीस आनी प्रमाणीक. बापायानो आनी आवयानो, तुमी
नितीन काम करून सांबाळ जोडा. चिटींग नाही, फ्रॉड ह्या दिसांनी खंडबटे फ्रॉड आसा. सायबर फ्रॉड आनी सकट फ्रॉड आसा. अन्याय असो लुटून केल्लो पयसो तुमकां नाका. तुमची भुरगीं तुमी कितें करतात तें करता शिवाय तुमी कितें सांगतात न्ही. दे सी यू, दे डू वॉट यू डू, नॉट वॉट यू से. आनी तिसरें जावन आसा, ही वॉज अ फेथफूल मॅन. पंत आव्हाना वेळार तो विश्वासी आसलो. हांगासर ही वजनांनी भुरगीं आसात. भुरग्यां आनी वजन न्हू. रेस्पेक्ट युअर डॅड. If at all you are somebody today, it's because of your parents, especially your dad. Respect your dad. आणि आज हांव दुसऱ्या विशयाक येता. फिरगजेचो दीस हांव तुर्तान वेते आसा. फिरगज कुटुंब कशें बांद येत म्हणल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांगलां. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. एका कुडीचे सांदे तशें तुमी जियेया. उपकारी मोनाचे जाया. एकामेका शिकया. भूतबाळ सांगा. अर्गां दिया. जेप्प फिरगस कुटामो सुरविली क्रिस्तांव पर्जा आसले बरें आसा गे. घर जेवण म्हणलो कोणच नातलो जेप्प फिरगजेन. आज आमी इवॅल्युएशन करूंक जाय अशें म्हणून येते हांवें. ह्या फिरगजेन घर जेवण म्हणलो कोणूच ना. हांगासर विविध व्याप्तेची आहात, विविध वृत्तेची आहात, विविध क्वॉलिफिकेशनाचे आसात. एवरी वर्क इज होली. तर करिनाकात, पंगड करिनाकात. ग्रेस्त दुबळो, शिकपी अशिकपी, एटेंडर मॅनेजर, गोरो काळो, युवजन आनी प्रायवंत म्हूण तर करनाकात फिरगजेन. रिस्पेक्ट द डिग्निटी ऑफ एवरी वर्क, एवरी प्रोफेशन, एवरी पर्सन. हित्तला गिडा मद्दला म्हण हांवें तुमकां सांगलें. तुमच्या फिरगजेन थोडे फावटी शातिवंत वकील आसूं बरो, दाक्तेर आसूं बरो, शिक्षक आसूं बरो. तांचें तालेंत वळखून घे. आमकां हर एक फावटी बायलो मनीस जाय. आमच्या मनाक मनशाक रेस्पेक्ट ना. जेजूक पळय ताच्या स्वंत गांवांत पळय रेस्पेक्ट मेळूना. आयडेंटिफाय युअर टॅलंट्स. ह्या फिरगेजनान गी तांकां आपोवन तांचें तालेंत वापरा तुमी. आनी युवजनाक अवकाश दिया. हांव युवजनां सांगता, माय डियर यंग पीपल, डोंट रन अवे फ्रॉम द चर्च. द चर्च नीड्स यू. Jesus loves you. The parish priest needs you. Don't run away from the church because the church needs you. आनी थोडी जाणांक बॉस ओवर करची सवय आसता फिरगजेन. बॉस ओवर करनाकात. थोड्यांचें दरबार आनी खारबार जावंक नाजो बिलकूल. हांव जेराल तरान उलयतां. कोणाय की बाद्राब कितें आज उलयती आसा म्हण तशें म्हणनाकात. हांव एक इवॅल्युएशन करते आसा. आनी एक ल्हान गडीस सांगता, मागीर हांव संपोवंक प्रयत्न करतां. फिरगज कुटां म्हणल्यार कशें आसुचें म्हणलें, आफ्रिकाच्या एका हळ्ळेंत एकलो एन्थ्रोपॉलॉजिस्ट आसलो, मानवशास्त्रज्ञ. एक रिसर्च करून आलो अध्ययनां. एक 15-20 आदिवासी भुरग्यांक तांच्या संगात रिसर्च करतना मस्त दीस जाले, म्हयने जाले. एक दीस म्हणलो मानवशास्त्रज्ञ, कम लेट्स प्ले अ गेम. एक गेम खेळया. कोलो गेम सिंपल. आमी खेळचोत. 100 मिटर्स पयस हांवें एक चॉकलेटाची बास्केट दवरल्या. तुमी आतां ऑन युअर मार्क गेट सेट गो म्हणटा वचचें. कोण पयलें पावता ताका ती चॉकलेट बास्केट. सिंपल आमकां गुत्ता न्ही. आनी रेडी जालीं भुरगीं. ऑन युअर मार्क गेट सेट गो म्हणटना आनी कितें केलें त्या भुरग्यांनी, सक्टांनी एकामेकाचे हात धरले. 15-20 जाणां सांगात धांवलीं. हाका समजना मानवशास्त्रज्ञ. तो मानवशास्त्रज्ञ मात्र धांवन थंय गेली. चॉकलेटीचे बास्केट घेवन सक्कट वांटून खात्यात, एकामेका खात्यात. ह्या मनशाक समजना ताणें आपयलें, हांगे हांवें तुमकां कितें सांगलें, तुमकां एकल्याक वचूं सांगलें न्ही, तुमी काले सांगात गेल्यात. ताणें तांच्या भाशेन, म्हाका गुर्तून हांवें वाचलें मात्र, तांच्या भाशेन सांगलें, हो शब्द दवरा, उडास दवरा, उबुंतू म्हळें. आनी उबुंतू तशें फादर हांगा कापुचीन पाद्र्या बा ताका गुत्ता बरो. उबुंतू म्हळ्यार काय जालें म्हणून विचारलें मानवशास्त्रज्ञान. उबुंतू म्हळ्यार हाऊ कॅन वन बी हॅपी वेन दी अदर्स आर सॅड. आय एम बिकॉज वी आर. कितलें बरें लिसांव पळय. आनी एकल्यान दुखांत आसतना हांवें कशें संतोश पावचें. जप्प फिरगेजेंत आय एम बिकॉज वी आर. ती आसले वरवीं हांव आसा. हो स्पिरीट आयलो जाल्यार आयचे फेस्ताक अर्थ आसा. निमाणें डॉन हेल्डर कॅमेरा म्हणल्यार सांगलें, गडी सांगून हांव संपयतां. सुटके तो देवशास्त्री लॅटीन अमेरिकेचो डॉन हेल्डर कॅमेरा पाद्र्या. एक सकाळीं ताच्या फिरगजेक 10-12 जाणां आयले आनी येवन ताच्या लागीं म्हणाले, फादर आमचे ताब्यार चोर रिगल्यात आमचे इगर्जेक. ताब्यार नाकलो उक्तें कर. थंय कॉन्सेक्रार केल्लो उंडो पायर उडोवन मातयेन पडोवन बस्ट जाला. तें पळोवन आमकां खंडाबडें दुखलां. आमी एक पारीकपणाचें मीस भेटयचें. पाद्र्या बा जोरूच जायत म्हणलो. पाद्र्या मीस भेटयलें. शर्मा वेळार म्हणलो, हाऊ ब्लायंड वी आर. कितले कुड्डे आमी. कॉन्सेक्रार केल्लो जेजू मातयेन पडोवन बस्ट जाला म्हण तुमकां दुखलां. पूण तोच जेजू तुमच्या शेजारा त्या दुबळ्या थंय सद्दां कश्टां द्या, तें तुमच्या दोळ्यान दिसना न्ही गे. कितले कुड्डे आमी. हाऊ ब्लायंड वी आर. कॉन्सेक्रार केल्लो जेजू आनी दुबळ्या थंय आसचो जेजू एकलोच. देखून मस्तुबुटी आमी इगर्जेंत
आमी हालेलुया म्हणटा मागणें करता प्रेज द लॉर्ड म्हणटा वाड्यांत तसो स्पिरीट आसा की पेद्रू आरुपे जेजुईत असो आदलो जनरल म्हणटा जितून पर्यंत तुज्या भुरग्याचे देख बुकेल्लें पोट आसा जितून पर्यंत तुज्या फिरगेचे देख वस्तुनांतली कूड आसा जितून पर्यंत तुज्या फिरगेचे देख बिडारनांतलें कुटाम आसा तितून पर्यंत ह्या युकरिस्ताक अर्थ ना इनकम्प्लीट जितून पर्यंत कडक उतरां पेद्रू आरुपेची तर नीज युकरिस्त सुरू जावचो भाव भयणीनो इगर्जीच्या गेटीच्या भायर वाड्यांत निमाणें थोडी सूचना हांव दितां म्हज्या फिरगेचें बिडारनांतलें कुटाम आसा तर ह्या गरजेवंत कुटुंबाक SVP वा कातोलीक सभे मुखांत एक बिडार बांदून दी तांकां डिग्निटी आसा दुसरें तुज्या काजारा सोबाणांत विबाड करचें जेवण आहा पळय तेलें बुकेल्ल्यांक दी वेस्टींग इज ए क्रायम आमच्या काजारांनी विशेशतः आमच्या क्रिस्तांवाच्या काजारांनी वेस्ट शो ऑफ मात साध्य तर एका दुबळ्या विद्यार्थीक शिकपाक कुमक कर इगर्जेच्या फंडांत हांव न्ही तूं जो आदाय आहा पळय बरो आसा तर ताका इल्लें बरें मोन दाखय बोस नाका चवथें साध्य तर तुजो जल्मदीस जुबलेव एका अनाथ आश्रमांत करशी आचरण कर तांकां संतोश मेळात निमाणें तुज्या घरा मेड आसा जाल्यार घरच्या कामाची आसा जाल्यार वा कोण घरच्या कामाचो आसा जाल्यार ताका गनाचो सांबाळ दी बिकेचो न्हय रावोंक जागो दी बरो हें पुरा थोड्या दस्तावेजान सांगलां ताका 8 वरांचे रेस्ट दी ताका बेनिफिट्स दी हेल्थ कार्ड वा इन्शुरन्स कर तोय मनीस ती मनीस जुजे वावरड्याचो दीस आमी आचरण करतना पवित्र सभेची शिकवणी रेरूम नोवारूम लियावन 13व्यान दिल्लें दस्तावेज तातूंत सांगलां जस्ट वेजस आनी ताजे उपरांत डिग्निटी ऑफ वर्कर्स मातेरे माजिस्त्रा ताजे उपरांत आनी सभार दाखले आसात ह्या दस्तावेजा आसात निमाणें हांव संपयतां मदर तेरेसाच्या उतरांनी कोण खालतो जाता तो दिमयेर पडटा कोण दिमयेर पडटा तो मागणें करता कोण मागणें करता तो देगेन पळयता निट्टनी देगेन पळयता कोण देगेन पळयता ताका बुकेल्लो थानेल्लो गायेल्लो दिसता आनी कोण देगेन पळयता तो ताची सेवा करता सांजुजे आमच्या पात्रोना बरी कुटुंबाची पवित्र सभेची आनी फिरगस कुटुंबाची सेवा करया आनी बरें फिरगस कुटाम बांदून हाडया उबी रावया आमच्या फिरगजेंत एकतार मेतेरपण आनी मिसांव समजोवंक देवाच्या कृपेची आमकां गरज आसा आमी अस्कत देवाची कृपा मागून आमची मागणी ताजे लागीं उसान सांगया तुमचो उलो जावं दी सर्गीच्या देवा बापा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे मागणे तूं आयक मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी बिस्पांनी याजकांनी धार्मीक भावा भयण्यांनी क्रिस्ताचो करो अनुभव जोन क्रिस्ताक उक्त्यान साक्ष दिवंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव सर्गीच्या देवा बापा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे मागणे तूं आयक राजकीय आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी निस्वार्थीपणी आपलो वाव दिवंक आनी समाजाच्या आनी देशाच्या उदरगते खातीर सता नितीन वावरूंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता हांव सांगतच ह्या दिसांनी झुजा वरवीं उपजयल्ल्या अशांतीच्या वातावरणाक फावो तो परिहार सोदूंक आनी शांतीचें वातावरण आसा करूंक फावो त्या मुखेल्यांनी वावरूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव सर्गीच्या देवा बापा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे मागणे तूं आयक पिडे वरवीं आनी उतार भायर एकसुरपणान कश्टूंच्या आमच्या भावा भयणीक तुजो उजवाड आनी बरोसो लाभय तांच्या जिविताक आदार लाभय आनी तांची सेवा करतल्यांक मोगाच्या आनी सोसणिकायाच्या स्पिरितान बर म्हूण मागता हांव सर्गीच्या देवा बापा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे
मागणे तू आयक. लग्ना बेसांत एकवटून कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक मुखार सरतेल्या काजारी जोडयांनी लग्ना बेसोचो महत्व समजून कुटुंबाचे आनी बेसाचे कायदे पाळूंक करपा लाबय तांच्या लग्ना जिवितांत येवच्या सर अडखळींचेर जैत व्हरूंक तांकां करपा लाबय म्हूण मागता हांव. सर्गीच्या देवा बाबा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे मागणे तू आयक. सवी वचनाक तुज्या पांयांतळा समर्पित हांव. जिवितांत कश्ट अनवरां येताना आनी प्रारंभ केल्ली येवजण पंथाक पावनातलेल्या वेळार ती निराशी जायनासतना तुजेर भरोसून जियोंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. सर्गीच्या देवा बाबा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे मागणे तू आयक. आमच्या फिरकजेच्या आनी आमच्या समुदायाच्या सर भुरग्यांक तुज्या हातांत समर्पण दिता हांव. बऱ्या मौल्यांनी भरलेले जिवीत जियोंक ताचे लिसांव बऱ्यान शिकोवंक आनी बरो फुडार बांदून हाडूंक तांकां तुज्या सक्तेन बरपण मागता हांव. सर्गीच्या देवा बाबा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे मागणे तू आयक. आज आमी आमच्या फिरगेचें फेस्त आचरण करतना सांजुजे आमच्या पात्रोन सांता मुखांत केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. सांगातास आमचे मदलो एकवट गट जावं सेवेचे व्यक्ती जावन एकामेकाच्या गरजांक पावचे व्यक्ती जावंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. सर्गीच्या देवा बाबा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे मागणे तू आयक. आमच्या फिरगजेचे फेस्त संभ्रमान आचरण करूंक मुर्दोम दिवन उदार मन दाखयलेल्या सर्वांक वस्तू रुपार दान दिल्ल्या सर दानींक सेवा बटयलेल्या सर भक्तिकांक आनी सहकार दिल्ल्या सर्वांक तुज्या बेसावांनी भर आनी 100 वांट्यांनी प्रतिफळ दी म्हूण मागता हांव. सर्गीच्या देवा बाबा सांजुचे मारिफात तुझ्या भुरग्यांचे मागणे तू आयक. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा, विश्वासान आमी उसारली मागणी स्विकार कर. ह्या फिरगस कुटुंबाच्या सर सांद्यांक तुजें आशिर्वाद दी. सर वावराड्यांक तुज्या बेसावान भर आनी आमी सक्तांनी बरें मौन दाखोवन एक फिरगस कुटाम एकतार आसचें, मेतेरपण आसचें, भागीदारपणाची फिरगस कुटाम बांदून हाडूंक तुजी कृपा आमकां दी. हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दुर्बळ
मनशा वावरान केल्ली प्रितुमेन दिल्ली मानून तुगे मन परता की तू ये बाबा कानी की मोगाची मुगान तुका दिवची तुका ओपून दिवची सावती तुका मानवची की तू ये बाबा काणी की मोगाची मोगान तुका दिवची तुका ओपून दिवची सावती तुका मानवची अर्पिताव तुका काणीक बाबा दुर्बोळ्या काळजान ती भेटयताव मनशा वावरान केल्ली प्रितुमेन दिल्ली मानून तुगे मूड परता ये बाबा काणी की मोगाची मोगान तुका दिवची तुका ओपून दिवची सावती तुका मानवची की तू ये बाबा काणी की मोगाची मोगान तुका दिवची तुका ओपून दिवची सावती तुका मानवची म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता आसलें जावं म्हूण मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेत आमच्यानी आख्या पयसुलेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्परा तूं अपरिमीत काकुळतीची झर भाग्यवंत जुजेची परब संभ्रमून आमच्या कश्टा वावराचो फळ हो गोवा उंडो आनी दाका वायन आमी तुका भेटयतां जेजूच्या ह्या बलिदाना बराबर सगळे आमचे वावराचें जिवीत आमच्या भावा भयणी पासत ओपलेलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो भाग्यवंत जुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करतां तुका वाहकणतां तुजी कीर्ती परगडतां ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आमकार देवा मायेचो पती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शाण्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाहकणतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां Sargani song.
बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंत दितावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक हे खाशा परजा तूं जमयता साय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परा दिन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करा. Bavartaso gut purgatuya. Sumi Jesu melo, Sumi Jesu melo, Jesu जीवन झाला, जीवन झाला, जीवन झाला, Jesu नव्याने दोलो, Jesu जीवन झाला, जीवन झाला, जीवन झाला, Jesu नव्याने दोलो. बापा आमचे सडवणे पसत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंत बरीत पुनर्जिवंतपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका पेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भो भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या, भाग्यवंत सुजे तिच्या पतीच्या, तुझ्या भाग्यवंत दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दयसांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा केबलये वरवीं आमकां तुजी इस्तगत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सांकरा लियो आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारान वटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुझ्या हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजें तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टागतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो विस्पर तो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां कशे आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेका शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
जिणेंत म्हज्या आदार जावं ये जेजू तूं म्हजे दये जिणेंत म्हज्या आसरो जावं ये जेजू तूं म्हजे दये जिणेंत म्हज्या आदार जावं ये जेजू तूं म्हजे दये
प्रार्थुया. सर्वेस्परासर मनशाच्या पोसणारा या स्वादीक सर्गीच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे गटायेन भाग्यवंत जुजेच्या पावलांनी चलोवन आनी आमचे बराबर समेस्त वावराडी हातकामाचे महत्व वळखून आमच्या भावा भयणीचे सेवे खातीर वावरूं. अशें आमचो वावर फळादीक केल्या उपरांत भाग्यवंत जुजे बराबर तुजे वेंगेंत सासणीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देखन बसया. फकत 15 मिनटां मात्र तुमी म्हाका दिवची. त्या उपरांत जेवण आसा सगळ्यांनी तुमी रावून सुदारसे जाय म्हणून तुमचे लागीं पयल्यान पयलें हांव विनंती करता. मोगाचनो आमच्या सांजुचे सेमिनरीचो रेक्टर बाप राजेश रोजारियो, सेमिनरीचे सर्व यासक आनी हांगासर हजर आसच्या सर्व यासकांच्या तर्फेन तुमकां सर्वांक सांजुचेच्या भक्तिकांक आमच्या पात्रोन संताच्या फेस्ताचे रास रास तुमकां हांव उल्हास पाठयता. सांजुचें आमकां आमच्या भुरग्यांक, प्रायवंतांक, परगांवांत आसलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक आनी पिडीस भाव भयणी विशेष रितीने राखून दी, सांबाळून दी म्हणून आयच्या दिसा विशेष रितीन आमी मागता. आयच्या संभ्रमाचो प्रधान यासक मानादीक डेनिस देसा बाप, ते तोट्टाम फिरगचेचे विगार, आमकां सगळ्यांक ते परिचित. म्हज्या माय फिरगजेन ते विगार जावन आसतना हांव सेमिनरीक भरती सरलो आनी तांणी म्हाका सेमिनरीक भरती जावंक उत्तेजन दिल्लें. जायतें प्रेरण तांचे तावन आनी तांच्या त्या विगार जावन आसलेल्या वेळार म्हाकाय लाभल्लें. जायत्या तालेंतांनी भरलेले बाब डेनिस मनशा स्वभावाचे आनी हर एकल्यांक वळखोवचें दिसलें. आयच्या दिसा मनशाक रेस्पेक्ट दिवचे बसत ताणें उलयलें आनी तें तांच्या जिणयेंत हर एका संदर्भार तें पाळून आयल्यात ताका हांवूच साक. तांचे शर्माव भोव अर्थाभरीत, संगीतान तांचो उंचलो हात, ते एक बरे गावपी. म्हाका ताचे तावन जायतें प्रेरण लाभलां. आयच्या दिसा हांगासर येवन आमच्या संभ्रमांत वांटेली जावन भोवार्थाभरीत शर्माव दिवन आमच्या संभ्रमाचो आयचो संभ्रम अर्थाभरीत जावंक ताणें आदार दिला. बाब डेनिस सगळ्या जेप्प फिरगसकरांच्या तर्फेन आनी हांगासर हजर आसच्या सांससेच्या भक्तिकांच्या नांवान ह्या सकांच्या नांवान तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मिसामान सैत मागता आनी तुमकां सदांच सांजुजे राखून दी, सांबाळून दी म्हणून हांव मागता. पदराबाग हे बरी ट्रान्सफर आसा, नव्या फिरगेचेक पदराब येता आनी तांचे मुखले मिसांव बरें जावं दी म्हणून आमी मागता. फादर डेनिस तुमकां परत देव बरें करूं. थँक्यू. ह्या मिसाची भेटोवणी केल्ल्या सर्व यासकांचो प्रत्येक रितीन हांव उपकार बावडटा. जायते यासक हांगासर आमच्या मोगान हांगासर येयल्यात, तांकां सर्वांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर साबार धन भयणी आमच्या उल्याक फाळो दिवन हजर आसात. हर संदर्भार तांचो मोठो सहकार आमकां आसा. सर धन भयण्यांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या गवळीक वावरांत मोठो सहकार दिवच्या इन्फेंट मॅरी कॉन्व्हेंटच्या सर धन भयणीचो हांव प्रत्येक रितीन उपकार बावडटा. आमची प्रोविन्शियल सिस्टर आयरीन मिनेसस, सुपिरियर सिल्विया फेर्नांडीस आनी रांदपाक आयच्या दिसा विशेष रितीन कुमो केल्या सिस्टर मेडिया. ह्या सर्व धन भयणीचो आनी भोंवतणी आसच्या सक्कट धन भयणीचो हांव उपकार बावडटा. आयच्या जेवणाक तांणी सगळो दीस आमच्या संगात रावून वावर केला. सर्व श्रेश्ठांक प्रत्येक रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचो संभ्रम येदा व्हड्या मापान आचरण करूंक आनी जमलेल्या सर्व लोकांक जेवणाची मांडावळ करूंक जायतो वावर केला. ह्या सगळ्या वावराची आनीक मांडावळीची जबाबदारी घेवन ते शिस्तेन जारी करच्या आमच्या फिरगजेचो उपाध्यक्ष मानेस डेनिस सपोस, कार्यदर्शी मानेस्तीन अनिता अरान्ना,
सातवाड्याचे गुरकार प्रतिनिधी सगळ्या फिरगस गवळीक परिषदेच्या संध्याक हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या सेवेचेर देवाची दाराण आशिर्वादां मागता. आमच्या वावरांत सर्व रितीने आमकां संगात दिवच्या सर्व संघ संस्थांच्या संध्यांक ICYM, YCS, SVP, कॅथोलिक सभा, मरियेचे लिजन आनी तिसऱ्या वड्डेच्या संध्यांक प्रत्येक रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या दिसा लागीं 60 जाणांनी आनी आज परत लागीं 82 जाणांनी जेवणाची मांडावळ करूंक सकाळी तावन दनपार म्हणसर आनी थोड्या जाणांनी सांजेर म्हणसर आनी की थोडी जाणां मुखार आमकां कुमो करूंक आसात. सगळ्यांचो हांव प्रत्येक रितीन उपकार बाबडटा. जेवणाची मांड आनीक तांणी आमच्या संगी वावर केला तांच्या निस्वार्थपणी वावराक हांव तांचो उपकार बाबडटा आनी सांजेची बेसावान आशिर्वादां मागता. अर्थभरीत रितीन गायन केल्ल्या गायन मंडळीच्या संध्यांचो मुखेलपण घेवच्या श्रीमती शर्ली फ्रंटेरो हांव देव बरें करूं म्हणटा. आल्तार सबयलेल्या इन्फेंट मेरी कॉन्व्हेंटच्या सर्दन भयणीचो आनी फिरगजेच्या सर्व संध्यांचो जायतीं जाणां आमकां कुमो करतात. दिसपडटे ग्रेटा टिचर शर्ली फ्रंटेरो आनी इतर जाणां आमकां कुमो करतात तांकां हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. बॅकड्रॉप आनी फुलांची मांडावळ केल्या वेल्डन डेकोरेटर्स हाचो मालक मानेस्त मेल्विन फेर्नांडीस. साउंड्स आनी लायट्स धर्मार्थ रितीन आयच्या रिता आमकां दिला अजिती मटी तांकां हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. आल्तार भुरग्यांचो साखरेची सेवा दिवच्या विनोद बासाचो हांव उपकार बाबडटा. ह्या संभ्रमाक कदला मांडूंक आनी एकठांय करूंक कुंभाराची मांडावळ करूंक आनी इतर हर संदर्भार आमकां मोठो आमकां जायती सेवा दिवच्या ICYM आनी YCS संघाच्या संध्यांचो एनिमेटर मायकल शालीट आनी दिपसिका फेर्नांडीस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या संभ्रमाचे रुचीक जेवण तयार करूंक प्रमुख रांदपी जावन मानेस आविल रोड्रिगस नित्यादर नगर आनी ताका संगात दिला आमच्या फिरगजेची श्रीमती जेनिफ्रेड आनीक तशेंच सिसर मेडिया आनी सांगात दिल्ल्या आनी कुमो केल्या सक्कड फिरगसकारांक हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. कुसनाद संगात दिल्ल्या आर्थर ग्लोबो जिन्सन मेल्विन आनीक एन्सन ह्या आमच्या तरणाट्यांकी प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. हर रितीन आमकां संगात दिवच्या आनी कुमो करच्या मानेस विजय आल्फ्रेड आनी मानेसेन जसिंता आल्फ्रेड तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कुंपरीच्या आयतारांनी आयच्या संभ्रमाक मधुर बँडाचो आवाज दिवन संभ्रमाची सबाय दोट्टी केल्ल्या सर्व बँडकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बँडाचे मुखेलपण घेवच्या प्रज्वल फ्रंटेरो हांव देव बरें करूं म्हणटा. जेवण वांची सगळी मांडावळ शिस्तेन जावंक आदार दितात मानेस्त जॉन कॅस्टेलिनो मायकल डिसोजा आनी सगळ्या पंगडाचो हांव उपकार बाबडटा. वाहना मुखांतर विशेष रितीन सेवा दिल्ल्या रेमंड डिसोजा आनीक फ्रांसीस मटी तांकां हांव आभारी आसा. हाचे सगळ्यांचें वाहन आमच्या सेमिनरीच्या कुसनांत तयार जाला. ह्या वावराक भरपूर रितीन सांगात दिल्ल्या आनी आदार दिल्ल्या बाप अनिल विन्सेंट मिनेसस आमच्या सेमिनरीचो आडलतेदार तांकां हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका हर संदर्भार उत्तेजन दिवच्या सर्व सेमिनरीच्या ह्या सकांक हांव आभारी आसा. हाचे सगळें जेवण उदार मनाच्या दानी मुखांतर तयार जाला. तांचो प्रत्येक रितीन उपकार बावडटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना आयचो प्रधान यासक बाप डेनिसने सदावन तांणी मानाची वात स्विकार करची म्हणून तुमचे लागीं विनंती आसा. दुकरा मास आनी कुंकडा मास मानेस जॉसी मेंडोन्सा मानेस ऑल्विन लिनेट डिसोसा फातिमा वाड फाटल्या 5 वर्सां हें कुटुंब आमकां दुकरा मासाक आनी कुंकडा मासाक पोश्येक जावन रावला. 5 वर्सां तांणी आमकां आदार दिला. जोरान तांकां ताळयो दिवया. मुखार आसा जाल्यार लिनेट बाय मुखार येवचें आनी मानाची वात तुमी स्विकार करची. ह्या फेस्तांक आनीक जायत्या संदर्भांनी लायट्स आनीक साउंड्स आमकां धर्मार्थ दिता. हाची ती मटी तांच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा मुखार येवन वात स्विकार करची. आयच्या संभ्रमाक नार्ल आमकां उदार मनान दिल्यात. मिनार बिंबसनी कुटुंब डेनिस सापोसनी कुटुंब रफायल डिसोसा जेरम लोबोवाडो होली रोसरी कॉन्वेंट चेप्पू अल्फोन्स सांतोस जेरम लोबोवाडो ह्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा मुखार येवन मानाची वात तुमी स्विकार करचे. आयच्या संभ्रमाक बरें पायसा गेला वर्ण केला.
ह्या वर्णाचो सगळो खर्च आमकां एरल आनी रोस्वीन मस्करीनस पुलियेनी पयलो वडो तांणी दिला. तांकां हांव देव बरें कर म्हणटा आनी तांच्या उदार मनाचेर देव आशिर्वाद घालूं दी. फाटल्या 5 वर्सांनी आमकां हरियेका फेस्ताक रांदवाय धर्मार्थ रितीन आमकां दिला. JMJ वेजिटेबल्स असो मालक फेलिक्स पेरेरा कल्लाप वालेन्शिया फिर्गस तांकां हांव देव बरें कर म्हणटा. मुखार येवन जर तर कुटुंबाची आसा जाल्यार तांणी वात उरिसे म्हणून विनंती करता. आयची चेर्स आमकां स्पॉन्सर दिल्यात मनीस विन्सेंट सिक्वेरा आनी लोबो एरेंजर्स तांकां हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूंक म्हणटा. मनीस विन्सेंट सिक्वेरा शालोम वा फतिमा वाडो मुखार आसा जाल्यार येवन वात स्विकार करची. तशेंच लोबो एरेंजर्स तांकांय हांव देव बरें कर म्हणटा. आयच्या सगळ्या संभ्रमाची इडली स्पॉन्सर केल्यात इन्फंट मॅरी कॉन्वेंट चेप्पो सिस्टर सिल्विया फर्नांडीस तुमकां हांव देव बरें कर म्हणटा. आयच्या संभ्रमाक बाफात पावडर 100 किलो आमकां दान दिला. रॉबिन सबिता वास फतिमा वाडो तांकां हांव देव बरें कर म्हणटा. बॅकड्रॉप आनीक सगळी आल्ताराची फुलां आमकां दान दिल्यात होली रोजरी कॉवेंट चेप्पो तांकां हांव देव बरें कर म्हणटा. रांदपाची आयदनां आमकां स्पॉन्सर दिला. ताचो खर्च आमकां दिता मनीस अशोक तावरो वालेन्शिया जेप्पो माचेला ताका हांव प्रत्येक रितीन देव बरें कर म्हणटा. हर संदर्भार ताचे उदार मनाचें दान आमकां मेळटा. थंयसर सांजो मंटप आमी घाला. त्या मंटपाक आमकां स्पॉन्सर आसा जेरोसा कॉवेंट ह्या कॉवेंताक आनी तशेंच सिनियर सिटीजन होली रोसरी कॉन्वेंट ही 4 कॉवेंतां आमकां हर संदर्भार मोठो सहकार दिता. हर एक आमच्या वावरांत सकड कॉवेंतांक आनी दर भयणीक हांव देव बरें कर म्हणटा. तशेंच उदार मनाचें दान दिल्ल्यांची नांवां ह्या परी आसात. बेगीन मुखार येवचें आनी मानाची वात तुमी स्विकार करची. फतिमा वाडो नांव नाका म्हूण एक दानी. लियो आनीक ट्रिनेट डिसोजा आनी कुटुंब नांव नाका म्हूण ते गांधानी. मरिया पिंटो आनी कुटुंब दीप्ती फर्नांडीस आनी कुटुंब डेसी पिंटो आनी कुटुंब तशेंच जॉन आल्मेडा आनी कुटुंब. बाब दियमंती पयलो वडो इव्हॅन आनीक एलिशा डिसोजा रोसिनेटो आनी कुटुंब प्रकाश फ्रॉन्टेरो आनी कुटुंब निकोल सिक्वेरा आनी कुटुंब नेरिसन अरोना आनी कुटुंब रूडी आनीक लुसी डी सिल्वा ओ ब्रदर पोली आनी पयलो वाडो माफ करा. बाप दियमंती दुसरो वडो ग्रेटा करवालो आनी कुटुंब नवीन नारायण आनी कुटुंब रेश्मा पेना आनी कुटुंब ऑस्विन आनीक विना प्लॅटिना आनी कुटुंब नतालिया पेना आनी कुटुंब. ब्रदर पुली आनी पयलो वडो शमित आनीक सनोज फर्नांडीस आनी तांचे कुटुंब. ब्रदर पुली आनी दुसरो वडो डॉल्फी पेना आनी कुटुंब तेरेसा आल्फ्रेड आनी कुटुंब नांव नाका म्हूण एकदानी विनीत करेरा आनी कुटुंब ग्रेसी फॉन्सेका आनी कुटुंब. बाब जेरोम लोबो वाडो नांव नाका म्हूण एकदानी विल्फ्रेड आनीक फिलोमेना डी सिल्वा लिली डिसोजा आनी कुटुंब रफायल डिसोजा आनी कुटुंब बॅप्टिस्ट आनी मार्सेलिना अल्बुकर्क आनी कुटुंब आयरिन डिसोजा आनी कुटुंब फ्लॉयड आनीक फेडोरा सांतोस आनी कुटुंब. बाब बेल्लेरी वाडो रॉयस सिक्वेरा आनी कुटुंब आर्थर लोबो आनी कुटुंब जॉन डी डायस आनी कुटुंब जॉन डी डायस आनी कुटुंब रतन डी डायस आनी कुटुंब डेनिस सपोस आनी कुटुंब विनीत कुलासो आनी कुटुंब सेल्मा नोरोना आनी कुटुंब. तशेंच कार्मेन डिसोजा आनी कुटुंब होली रोसरी सिनियर सिटीजन होम होली रोसरी कॉन्वेंट गॉडफ्री आनीक ब्रिजिट फर्नांडीस आनी कुटुंब केविन रोड्रिगस बेंदोरू इन्फंट मेरी कॉन्वेंट प्रेस जूडी डिसोजा रुसाय स्वीनी आनीक क्लाइव मिलार नांव नाका म्हूण दोगांदानी विन्स्टन मचादो बिची एडमंड आनीक लिनेट डिसोजा बेंदूर मारिया डी कॉस्ता आनी कुटुंब मिलार. ह्या सर्व दानींक हांव प्रत्येक रितीन देव बरें कर म्हणटा आसतना तुमच्या उदार मनाच्या दानी पसत आनी तुमी केल्ल्या सर्व उदार मनाच्या दाना खातीर हांव देव बरें कर म्हणटा. सांजेचे दारान आशिर्वाद हांव मागता. धवेचे आनी पियुसाचे रिजल्ट आयला. आमच्या भुरग्यांनी वर्तें सदान केला तांकां आयच्या दिसा मोठव्यान मान करता. नांवां आपयतना पंदरा बतावन एक ल्हानशी काणीक तुमी स्विकार करची. अन्वी तपशान 10वी क्लास 92%. मुखार येवचे भुरग्यांनी रोजर रेमिंबर्स 92%. डेनियल पिंटो 90%. अनिता 89%. पर्ल बारोस 81% to 81.2%. रूथ मरिया गोम्स 80%.
आनीक अर्पिता 80%. तशेंच PUCंत ब्रिन्सी सेमेंटो 81% आनी BSc नर्सिंगांत ब्लॅनन सेमेंटो आनी 83% काडल्यात. ह्या सर्व भुरग्यांक परत जोरान आमी ताळयो दिवया आनी ह्या भुरग्यांक मुखल्या वर्सांनी देव राखून दी सांबाळून दी बरें तांकां बरो फुडार तांकां हांव आशयतां. म्हाका शनो बाप एंड्रू डिकॉस्टा फाटल्या 10 वर्सां तावन सांजे वर्कशॉपाचो मॅनेजर जावन तांणी वावर दिला. आमच्या जिप्प फिरगचेक तांणी वर्तो सांगात आनीक आधार दिला. प्रशांत निवास हांगासर आत्मीक सेवा तांची केदाळाय आसा. ते सदां तयार आसलेले यासक येवच्या म्हयन्यांत तांकां वर्ग आसतलो. एलियार पदाव फिरगचेक ते वर्ग जावन वेतात आनी ह्या संदर्भार तांणी दिल्ल्या सर्व सेवेक आमी आभार मानता. कित्याक आमच्या फिरगस कुटुंबाचे सांदे सक्कड फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगजेक तांणी दिल्ल्या सर्व सेवेक हांव आभार मानता. आयच्या दिसा तांचो उपकार बावडटा आसतना तांचे मुखले मिसांव फळां बरीच जावं म्हणून आमी मागता. उपकारी मनान हो फुलांचो तुरो तुमकां आमी अर्पिता. तो तुमी स्विकार करीशे म्हणून तुमचे लागीं कालती विनंती आसा. आनी सांज जे तुमचेर आनी मुखल्या वर्सांनी दराळ आशिर्वाद घालूं दी म्हणून तुमचे पासत आमी मागता. बाप डेनीस बाप एंड्रूक एक फुलांचो तुरो दिवन तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां सर्व बरें आशयता. ऑफिशियल संदर्भ दिता म्हळ्यार पदराभियाना म्हणटा त्या देखून सांगनासतनाच तांचो आमी उपकार बावडलो. बाब एंड्रू तुमकां आमी प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका शनो फाटल्या 5 वर्सांनी तुमी म्हाका भरपूर सहकार दिला. सर्व रितीनी तुमी म्हाका प्रोत्साह दिला. हर एका फेस्ताक तुमचे हजरपण सबाय सोडूंक आदार जाला. देखून तुमकां प्रत्येक रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मोगाक आनी सहकाराक हांव आभारी आसा. आदले फावटी फेस्तातना तुमकां आपयले फेस्ताक येया जेवण आसा म्हणून तुमी आज येद्या व्हड संख्यान हांगासर आयल्यात. म्हणजे जिप्प फिरगजेंत 5 वर्सांची सेवा ह्याच म्हयन्यांत 22 तारीखे अखेर जाता. देखून परत तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या 5 वर्सांनी हें फेस्त करूंक तुमी मोठो सहकार दिला. फिरगजेचो दीस आनी हर एका वावरांत तुमी म्हाका मोठो सहकार दिला. सक्कड फिरगजकारांक आनी हांगासर येवच्या सांजेच्या भक्तिकांक हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूंक म्हणटा. मुखल्या वर्सांनी तुमी हांगासर येयचय. ह्या वाठारांत तुमी संभ्रम चलयचय. आमचे सेमिनरी हांगासर आसा. ह्या सेमिनरी सबार युवशण हांगासर शिकतात. तांकांय तुमी आदार दिसय आनी आमच्या मिसावान कंडिसांव तुमी आमच्या सांगाता आसतल्यात म्हणून आमचो भरवोसो. देखून सक्कड फिरगजकारांक सांजेच्या भक्तिकांक धर्मभयणींक हर एकल्यांक मस्त जाणां विविध फिरगजेतावन हांगासर येतात. हर एका फेस्ताक तुमचें हजरपण आसा. समेस्तांक हांव एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे पासत तुमी मागा आनीक मुखल्या वर्सांनी आमी सांगाता कंडिसांवन मेळटले. हांव देखून तुमचे पासतूय हांव मागतलो. परत तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका शनो आमी आमच्याच फिरगजकारांनी रांदलेले भोव आपुरबायेचे घराच रांदलेले रुचीक जेवण आसा. ते देखून सगळ्यांनी तुमी रावासय दादोश जेवीसय म्हणून आमच्या फिरगज कुटुंबाची आशा. आनीक अत्रेक आयच्या जेवणाचे मेनू अशे आसा. पोर्क बफाद, चिकन ग्रीन मसाला, सालाड, शीत, सार, लोणचें, वॉर्न, इडली. हांव चिंता इतलें पुरो म्हणून त्या देखून दादोश तुमी जेवीसय दरबस्त आमी तयार केला. ते देखून इल्लोसो वेळ जाल्यार सगळ्यांनी बसचें, इल्लेशें उलोवचें, वापरबायेन जेवण करून हो संतोश आनी उडास मुखल्या वर्सांनी तुमी जिवो दवरिसय. परत आनी परत हांगासर तुमी येसय म्हणून तुमचे लागीं कालती विनंती आसा. सर्वांक प्रत्येक रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनीक निमाणे बेसांव दोळसो जाला. हांगासर जेवणाची मांडावळी विशीं तुमकां अनाउन्समेंट आसतले. निमाणे कंतार जाल्ल्या उपरांत सर्व यासकांक पदरबाच्या रेफेक्टीन जेवण तयार केलां. आमी सर्वांनी थंय सर्वेचें आनी जेवण जेवचें. परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. कोणाची नांवां हांवें सोडल्यान जाल्यार दया करून म्हाका बक्षिया. एक अनाउन्समेंट आसा. आमच्या समाजाच्या दुबळ्या भुरग्यांक आनी गरजेवंतांक आदार जावन
अभया फ्रेंड्स ट्रस्ट मंगळूर आमच्या फिरगजेन हाचे जायते संदेशात ह्याच मेच्या 17 तारखेर आयतारा संजेर 5:30 वरार सांत अग्नेस ऑडिटोरियमांत सादर करता 290th विल्फी नायट 290वी विल्फी नायट तुम्ही सर्वांनी ह्या शोक येसय आणि एक विशेष उद्देश आसा ह्या विल्फी नायटाक दबळ्या भुरग्यांक कुमो करची देखून दया करून तुम्ही तिकेट घेसय आणि विल्फी नायट पळयसय आणि आमच्या अभय ट्रस्ट फंड्स त्या ट्रस्टाक तुम्ही कुमोक दिसय म्हणून प्रत्येक रीतीन हांव विनंती करता आमचो ऑल्विन मिरांदा पामला सांतोस आणि ग्रेटा करवालो हांचे लागीं टिकेट मेळटात तशेंच जेरुसा आणि जेमेन्को इतर सगळ्यांनी टिकेट मेळटात दया करून ह्यो टिकेटो दिवन ह्या नायटाक तुम्ही आदार दिसय आणि दिवल्या भुरग्यांक शिकतल्या भुरग्यांक आदार दिसय म्हणून तुमचे लागीं विनंती आसा दया करून आमी उबे रावया. निमाणे गीत गावच्या फुडें जर्माचेर एक मागणी हांव करता त्या उपरांत आमी जेवणाचे निमाणे गीत गावचे प्रार्थुया. सर्गींच्या भोवमगाळ बापा आयच्या दिसाच्या देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. सांज जे मुखांतर तुमी आमकां केल्या सर्व उपकारांक आमी अर्गां दिता. आज आमच्या फिरगस कुटुंबाचो दीस आनी फिरगजेचे फेस्त आमी आचरण करता आसतना येद्या व्हड संख्यान हांगासर आमकां जमा केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. फिरगस कुटुंबाचो स्पिरीट जिबाळ दवरून तूं आमकां आदार दी आनी फिरगस कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तूं आमकां आदार दी आनी ह्या संतोशान वांटिली सावंक आनी संतोश वांटून घेवंक तयार केल्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार करूंक कुमो केल्या समेस्तांक तुजें बेसांव दी आनी सांगाताच आमकां तुज्या दैवीक सक्तेन भर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आनी सपतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आनी आमी जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सक्कड प्रायवन भाव भयणीक तांच्या घरा जेवण आमी पावीत केलां. हांगासर इन्फेंट मेरी कॉन्वेंटान 250 इमेट्स आसात तांकांय आयच्या दिसा जेवण आमी दान दिलां. परत एक पटी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. निमाणें गीत आमी गावया. निमाणें गीत जाल्या उपरांत हांगासर एक फोटो काडूंक सर्व आशाकांनी सांगाता मेळचें. बापा आम्हापासून विनंती कर बघेन खुर्साची कुरवे निवारण काम देवा छान दुश्मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.